शीता आदों दवरला हें उजगायन. ओके सो आतां तो बरो पेटा उजो मागीर म्हणल्यार पालोत रावता तो. ओके. हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहे तुमी सगळीं? सजमला सगळीं बरें आहाय मू. ओके आमी बरें आहाय. आनी आतां उठून च्या बीन पिली आमी सगळीं. आनी शीता आदों दवरला हांवें ऑलरेडी. आयज नुस्त्याचे बांगडूल गेल्ल्यो. ओके सो आतां कोडी कोत्तोलें आनी थोडे मागीर फ्राय कोत्तोलें. कोडी शिजता सो आतां हांव नुस्तें घालता तितून. बारीक आहाय त्यो तेका लागोन मागीर कट बी केलें बारीक आहाय म्हणून. हांव शिजोवंक दवरता ती. मागे रांदून म्हळ्यार शीत जालें आनी कोडी जाली. ओके सो आनी नुस्तें फ्राय करून दवरलो हां. रेशाद मसाला लायन फ्राय करता हांव. ओके रेशाद मसाला लायला. साडेबारा जालो हाय. सो हांव मागीर नुस्तें फ्राय जालें म्हणटकीर केंसां कल्लो घातोलें. ओके ताका स्मो तेल बीन घायलो ना हांवें. कलर घातलें खबर आसतली तेल घायनाय म्हणून पयलीं केंसां कलर येयना सारको. कलर घायलो. ओके सो मिडियम ब्रावन तो अशें करून कळपाना. ओके वताचें मातसो कळटलो. ओके सो देंपराचेर घायलो तो बाये लायन. एक्चुली हांव जेवण करून की घालपा आहलोलें बट बाये टायमूय जालो न्हू सो बाये भूक लागली मागीर तेका लायलें आनी मागीर कलर घायलो हांवें. मागीर हेर वॉश बी कोन्न मागीर आमी जेयलीं. आनी मागीर जेयन म्हणटून बाये देल्लोलें. रांदून उठोन पासय बी वोसोन येयलीं. पासय म्हळ्यार चड पयस गेलें नाय थिंगा हांवें कजनागेर गेलोलीं. ओके आनी आतां तें न्हांवलें सो चोय आपणा ते रायम्स चोयता. एम्स गेल हांव. आनी पावसू ना चड गरम जाता. आतां 7:30 जायला हाय. सो हांव मुगे व्लॉग आतां हिंगा एंड कोत्ता. ओके आनी प्लीज मुगे व्लॉग लायक जात जाल्यार लायक कमेंट शेअर एंड सबस्क्रायब कोराय. ओके आनी कोणी सबस्क्रायब केलें तांकां थँक्यू. गूड नायट मोग आसूं.